परराष्ट्र मंत्रालयान जे नवे विजा निर्बंध हाडल्यात ताका लागून गोंयांत ल्हान तशेंच मध्यम हॉटेलवाल्यांची दिसाक सुमार 7 ते 8 बुकिंगां रद्द जातात. ह्या विजा निर्बंधाक लागून गोंयांत गोंयकारांक आनी भारतीयांक लुकसाण जाता म्हूण गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो निमंत्रक विजय सरदेसाय उलयला. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. नवी विजा रेस्ट्रिक्शनां जी हाडल्या मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्सान की विजा प्रोसेसिंग सेंटरां जी णव इंग्लंडाक केल्या, तेच प्रोसेसिंग सेंटरांनी वचून तांणी ब्रिटीश ट्युरिस्टांनी जे गोंयांत येवंक सोदता तांणी एप्लाय करूंक जाय असो जो नवो कायदो हाडला, हाजे खातीर गोंयांत स्मॉल आनी मिडियम हॉटेलियरांक दिसाक 7 ते 8 कॅन्सलेशनां फेस करची पडटात. हें एक इशू जाल्लो आहा. हो इशू म्हत्वाचो इतल्या खातीर कित्याक गोंयांत मिनिमम 40 ते 50 हजार ट्युरिस्ट एन्युअली, ब्रिटीश ट्युरिस्ट येतात आनी each spends around 98,000. This is the statistic available in the pre pandemic period. हाजो अर्थ कितें जाता? ऑलमोस्ट एक 490 ते 500 कोटी टर्न ओवर जाता, ज्याचो जीएसटी 10 पर्संटाचेर 50 कोटी स्टेटाक, एक्सचेकराक लॉस जाता ह्या विजा रिस्ट्रिक्शना खातीर. सो हांव टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी चड करून मुख्यमंत्र्याक, कित्याक हो इशू व्हडलो, हे टुरिजम मिनिस्टरान जातलें काय कितें तो प्रश्न आहा. So maybe it will have to be taken up by the Chief Minister with the Honourable Prime Minister आनी प्रायम मिनिस्टराक ताणें सांगचें पडटलें, भीक मागची पडटली गोंयच्या लोकां खातीर की बाबा, हें विजा रेस्ट्रिक्शनां सोड म्हणून. टीट फॉर टॅट पॉलिसी ही ब्रिटिशरांक लॉस जायना, हें गोंयाक आनी गोंयकारांक आनी भारतीयांक लॉस चड जाता म्हणून. आनी हें चड इतल्या खातीर कित्याक आज 35 ते 40% ट्युरिस्ट, फॉरेन ट्युरिस्ट रशियेच्यान येताले. आज रशिया युक्रेन वॉरा खातीर हे ट्युरिस्ट येवचे ना. हे ट्युरिस्ट येवचे ना म्हणटकर आतां इंग्लंडच्या ट्युरिस्टांक हो स्पेस भरपा खातीर हो एक चान्स आहा. आनी नॉर्मली अशें एक ट्युरिजम हातून चलता की रशियन येता थंय ब्रिटीश येनात. सो आतां जर रशियन गेले जाल्यार हे ब्रिटीश येवंक शकतले. पूण ब्रिटीश येवंक शकतले जाल्यार ही विजा रिस्ट्रिक्शनां कमी करपाक जाय. आनी हाजे खातीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, आमी जाल्यार सगळे एक जावन प्रधानमंत्र्या मेरेन या, पूण ही विजा रिस्ट्रिक्शन दिवन गोंयचे ट्युरिजम इंडस्ट्रीक हानी जावंक दिवची न्ही.